उभी राहूया. यात्रिकांनी पुरुषाची यात्रिकांनी लांबी सची यात्रिकांनी यात्रिकांनी पुरुषाची यात्रिकांनी लांबी सची यात्रिकांनी तेरे सपुरी मुको लाल कमानी सिर चूड़ो बरकाची सूची देख गेलो सुल्तान क्रिस्ताची साक्षी सावो लाल तेरे सपुरी मुको लाल कमानी सिर चूड़ो बरकाची सूची देव सुल्तान क्रिस्ताची साक्षी सावो यात्रिकांनी पुरुषाची यात्रिकांनी लांबी सरची यात्रिकांनी यात्रिकांनी पुरुषाची यात्रिकांनी लांबी सरची यात्रिकांनी Bukan bingung Bibiswas kuisurun setemalu Fundar sonyaca hatantiku Putrika Krista sarkesamu Berkesemesu bukan bingung Bibiswas kuisurun setemalu Fundar sonyaca hatantiku Putrika Krista sarkesamu Yatrikami Puruषाची यात्रिकांनी लांबी सरची यात्रिकांनी यात्रिकांनी पुरुषाची यात्रिकांनी लांबी सरची यात्रिकांनी बसूया. देव बरो दीस दिव तुमकां सोमेस्ता. बाळका जेजूतय म्हज्या मोगाळ भक्तिकानो बाळका जेजूच्या वार्षिक फेस्ताक तयाराय जावन संभ्रमच्या 8व्या दिसाच्या नोवेनाक तुमकां मोगाचो स्वागत. मातेवाचो वांजेल अध्याय 5 वळ 40 आनी 8 जेजू म्हणटा जसो तुमचो सर्गींचो बाप संपूर्ण तशे तुमी जाय संपूर्ण. आनी ही संपूर्णता जोडच्या तेवशीन पयले मेटस पवित्र स्नानाचो संस्कार. आज आमी जेजूच्या पवित्र स्नानाचे परब संभ्रमता आसतना जावंक क्रिस्ता सारकें दिला आपोवणें म्हणल्या विशयाचेर नियळतलें हांव. क्रिस्ता सारकी जावच्या ह्या आपोवण्याक सारकें मार्गदर्शनाची गरज आसा. हें मार्गदर्शन आमकां ल्हानप्रायर तावन क्रिस्ती शिक्षणाद्वारे मेळटा. पवित्र सभेची शिकवणू आपल्या बावार्थान मिसलावन दोतोरन शिकवच्या सर्व शिक्षकांचो आज आमी उगडास करता. कितेंच पाटी अपेक्षे नासतना आमच्या भुरग्यांक क्रिस्ती मावल्या शिकोवच्या तांच्या आनी स्वार्थ सेवेचेर देव भरपूर आशिर्वाद घालून दी म्हूण आज आमचें मागणें. सांगातास ह्या मिसाच्या तेसावां पासून ती मागया. आतां आमी सर्व उबी रावया आनी प्रवेश गिता द्वारे मिसाची सुरवात करया. Misa
तुझ्या उपकारांकर पातयता तुझी दया आमचे देव नाका तुका जिये तुझ्या मी भागीता संतोषा उल्हासा सोया तुझे समोर आया बुद्धिका कत्या काळजा दया तुका भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचे कोट तुमचे सोवे आसो. जेजू बाळकातय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब. क्रिस्ता सारकें जावं आमकां आपोवणें दिलें आसतना आमी क्रिस्ता सारकें कशें जावचें म्हणून आमकां आयचीं वाचपां शिकयतात. तर ह्याच बाळका जेजू थंय आमी खरी क्रिस्तांव जिणी जिवन आसतना जेजूच्या ल्हान फुलांतावन थोडी प्रेरणा आमी घेवया. आमच्या दोतोणीच्या शिक्षकीतावन थोडी प्रेरणा आमी घेवया. आमच्या आवय बापायतावन थोडें प्रेरणा आमी घेवया आनी आमच्या इगज मतेतावन थोडी प्रेरणा आमी घेवया आनी अशें क्रिस्ता सारकें आमी जावया. जायते फावटी आरश्यांत आमचें तोंड आमी पळयलां, पूण आमचेंच तोंड नीज रुपान आमी पळोवना, हेरांनी पळयलां. तशेंच जेजूचें तोंड आमी आज क्रिस्ता सारकें जाल्यार मात्र हेरांक पळोवंक मेळटा. एक आरसो आमी जावया. हेरां आमच्या तोंडांतय आंबोर पिको आसो पळोवन, क्रिस्ताक पळोवन, क्रिस्ती सारकी जिणी पळोवन ती प्रेरीत बरीत जावन दीत म्हणून ह्या मिसा वेळार आमी मागया. आदरलेल्या सर पथकांक देवा कडचें बोक्साने मागून सांगात आमी म्हणया. हांव पथकी देवाक तुमकां बरें सोडून हांवें जायती पथकां केल्या. ओम जोप्रा ओम जोप्रा ओम जोबडा प्रा ह्या बसत बगे सदांच संकार मरी सगळ्या देवदूतांक भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरिस्परा देवा लागीं विनंती कर. सर पोदेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पथकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. Sumia kaku Sumia kaku Krista kaku Krista kaku Sumia kaku Sumia kaku Mati baku serki Alishanti kacawistan sari Servis purati Satu wibawa pasu kami tumpah tumpah
Jesu Krista Bapaच्या एकट्या स्फुटा सुमिया देवा देवाचे शिल्ये तू संसाराची पाठ आमची कातूत तू बापाच्या उजव्यात पोचला आमचे पापे कित्याक पवित्र त्या सांगाती देव बापाची महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. सर पदवीदार ससनाच्या देवा जॉर्दन नदींत जेजून स्नान घेतले पवित्र आत्मो ताचेर देवलो आणि तो तुजो अपुर्बायसो पूत म्हणून तुवें सभे मुखार प्रगटले उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्या आणि तुवें आपणलेल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगांत ती रावोंक कृपा दी. या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना. इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. बुजवण दिया म्हज्या परजेक बुजवण दिया म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया आनी तिका परगट करा. तिच्या साखरेचे दीस संपले तिच्या अपराधाचें फारीफण दिवंक जालें. सगळ्या तिच्या पातकांक सर्वेस्वराच्या हातांतली थोडी क्यास्तिणें भोगली. एक ताळो बॉब मारता अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हर एक पलकें बरोवन येवं दी. हर एक पर्वत आनी दोंगर समांतळ जावं दी. ऊंच सकल सुवात सपाट जावं दी. फोंडकुल्या आसलेलो जागो मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक सर्वेस्पराचें तोंड उलयलां. सियोनाक बरी खबर हाडटल्या दुता उंच पर्वताचेर सोडून वच. जेरुसलेमाक बरी खबर हाडटल्या दुता व्हडल्या ताळ्यान बॉब मार. भिरांती विणें बॉब मार आनी जुदाच्या शारांक सांग हांगा आसा तुजो देव. पळय सर्वेस्पर आपल्या पदवेन येता. आपल्या बलिश्ट बावळ्यांक तो अधिकार चलयता. ताचें इनाम ताचे सवे आसा. ताच्या जैताचें फळ ताच्या फुडल्यान वेता. गोवळ्या भाशेन तो आपल्या हिंडांक सरयता. आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. आपल्या हरद्या लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितेल्या बोकड्यांक जागृतकायेन सोलोवन व्हरता. देवाचें उतार. सर्वे स्फोराक नावाड तासो एकल्या सोमात व्हड वैभव. आत्म्या सर्वे स्फोराक नावाड तासो एकल्या सोमात
व्हड वैभव सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हरतो महिमेन आनी वैभवान भरलो प्रकाश भरीत म्हणटात नेसलो माटवा भाशेन आकाश तूं उखल धरताय आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाय ताचो एकल्या सोमात व्हड वैभव कितली विविध तुजी कर्तुवां सर्वेस्परा सगळी ती जन्मायेन तुवें केल्याय तुज्या रसनांनी प्रितम सगळी भरपूर भरल्या आपले कितलो विशाल तो दर्यो तातूं वस्तात लेख मेदना तितल्यो ल्हान आनी व्हड जिवी आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाय ताचो एकल्या सोमात व्हड वैभव आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाय ताचो एकल्या सोमात व्हड वैभव São Paulo तिताक बरयल्या पत्रांतले वसाप म्हज्या मोगाच्या भावा सगळ्या मनशाकुलाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या सर अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारांत नितीन आनी भक्तीन जियेवंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सोडवंदार जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरीत येण्याक बागी बरवशान वाट पळोवन रावंक करपाक आमकां शिकयता आपणाक आमचे पासत बलिदान कसो पेटोवन दिलो सर खोटेपणांतले आमकां सोडोवच्या खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदार करबेता तसली कृपा परजा विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें पूण देव आमच्या सोडवंदराचे बरें मन आनी दयाळाय संवसारांत प्रत्यक्ष जालीस ताणें आमकां सुटकां दिली आमीच केल्ल्या बऱ्या करण्या वरवीं न्हय बगार आपणे काकोडतीन ताणें आमची सोडवण केली ही सोडवण पुनर्जल्माच्या स्थाना मारिपात आनी पवित्र आत्मो दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मारिपात ताणें आमकां फावो केली वो पवित्र आत्मो आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ता मुखांत ताणें आमचेर दादोशी मापान धरला अशें ताच्या कृपे वरवीं पवित्र जावंक आनी बरवशा वरवीं ससनांच्या जिणेची दायजी जावंक आमकां फावो जाला देवाचें उतार्ये देवाचें हालेलुया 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 मुझे प्रासक्तीवन एकलो येवपाचो आसा मुनालो सुवा तो तुमकां पवित्रात्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो हालेलुया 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 सर्वेस्पर
तुमचे सोवे असो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता तुका येसुया. लोकांचो अत्रेक आतां वाडोवन येतलो आनी जुवांवूच काय क्रिस्त गाय म्हूण रियेकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो. त्या पासत जुवांव सगळ्यांक सांगूंक लागलो, हांव तुमकां स्नान दिता उदकान, पूण म्हजे प्रास सक्तिवंत एकलो येवचो आसा. ताच्या वनाचो बांद सोडोंक सयत हांव योग्य न्हय. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो. लोक सगलो स्नान घेतलो. जेजूय स्नान घेवन मागण्यार आसतना आकाश उक्तें जालें आनी पवित्र आत्मो दैवीक रुपी एक पारव्या बरी ताचेर देवलो. तेदवा आकाशांतावन आयलो एक ताळो, तूं म्हजो पूत, म्हजो मोगास, तूं म्हाका भोव चड मानवालाय. देवाचे उतर हे. वखली तुका क्रिस्ता. जेजू बाळकातय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आमी संभ्रमता आनी क्रिस्ता सारकें जावंक आमकां आपोवणें दिलां. तर क्रिस्ता सारकें जावचें कशें? आयच्या वाचपांत हांव न्हू 3 लिसांवां आमी शिकोवया. क्रिस्ता सारकें जावचें कशें? पयलें, मोगाची बुजवण. इसाया प्रवाद्याच्या पयल्या वाचपांत म्हणटा, नाका मू मी हिब्रू भाशेंत बुजवण दिया परजेक. बुजवण दिया परजेक. कम्फर्ट माय पीपल. तर मोगाची बुजवण म्हळ्यार कितें? मोगाची बुजवण म्हळ्यार मोगाची ऊब, मोगाचो हात, मोगाचें उलोवणें. इसाया प्रवाद्याच्या पयल्या वाचपांत आमकां कितें जाय तें गळसूंक, करूंक, मेळोवंक आनी सुफळ करूंक 2 वाटो दाखयता. तुका कितें जाय तें करूंक 2 वाटो. एक वाट बरी वाट आनी एक वाट वायट वाट. बरी वाट इल्ली कश्टांची, वायट वाट इल्ली संपी. पूण देव वा जेजू आमचो बरो गवळी आमकां नीट वाट मात्र दाखयता, बरी वाट शिकयता आनी सारक्या वाटेन आमकां चलयता आनी सरयता. आनी त्या देखून तो बरो गवळी जेजू आमकां समेस्तांक शेळयांक आरयता, सांगता एकठांयता आनी कोणाक गरज आसा तांकां उखलून धरता, पोटलून धरता आनी अस्कत आसल्ल्यांक हृदयाक दमुन्न धरून ऊब दिता म्हणून आमकां तो शिकयता. नाका मू मी. त्या देखून आज ही बुजवण कोणाक गरज आसा? म्हाका, म्हज्या परजेक, म्हज्या लोकांक, म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या घरच्यांक, म्हज्या भाव भयणीक, म्हज्या घोवाक, म्हज्या बायलेक, म्हज्या भुरग्यांक आज बुजवण गरज आसा. आनी बुजवण पिडेंत आसल्ल्यांक, कश्टांत आसल्ल्यांक, आकांतांत आसल्ल्यांक, दुखांत आसल्ल्यांक गरज आसा. आनी बुजवण म्हळ्यार जेजूचें ल्हान फूल म्हणटा मोग दिवचो, बरें करचें, कुमोग करची, हाताक हात मेळोवन आदार दिवचो. आनी मोगा खातीर खंयसर आसल्यार ल्हान सॅक्रिफायस करूंक आमी गळाय करिनासतना जियोवचें. मोवाळ मधूर उतरांनी 2 उतरां उलोवची. आनीक जाता जाल्यार मासूम आसो दिवन आमच्या
जिनेचो आरसो हेरांक आमी दाखोवचो. तर दुसरें वासाप क्रिस्ता सारकें आमी कशें जावचें म्हणून आमकां शिकयता. मितीन नितीन आनी भक्तीन जियोवचें. सेल्फ कंट्रोल, अपरायटनेस एंड गॉडली लायफ म्हळ्यार कितें? तिताचें पत्र आमकां सांगता मितीन म्हळ्यार बरें मोन दाखोवचें. नितीन म्हळ्यार दयाळाय आमी दाखोवची. आनी भक्तीन म्हळ्यार बऱ्यो करण्यो आमी करच्यो. ह्यो तीन संगती आमकां क्रिस्तांवांक भागवेंतपणाक आनी कुरपेवंत जिणी जियोंक आदार जातात. सिरियांत लोक थोड्या वर्सां पयलें पलायनाक गेलो आनी तांकां आमी यात्रेक पयनारी म्हणटा. थंयसर इजा आनी सजा भोगूंक तांक नातल्या वेळार हो लोक थंय देंवलो आनी युरोपाची गड उतरून वता आसतना एक घडीत आमकां थंयसर दाखयल्लें आसा. एक आवय 2 भुरग्यांक घेवन चलताली. चक्कड लोकां सांगात चलताली. पूण ही 2 भुरगीं तिच्या फाटल्यान येतालीं आनी थंयसर वेळ ना आमसोर. आनी त्या स्त्रियेन त्या 2 भुरग्यांक मुखार लोटलें, मुखार ओडून हाडलें आनी म्हळें फाटीं पळय नाकात, शिदा वसा, शिदा वसा. त्या लोकांक सांगता शिदा वसा. आनी ती तांच्या फाटल्यान आयली. आवय फाटल्यान आसा, भुरग्यांक बेना. भुरगीं सुटसुटीत त्या लोकांक सांगता चल्लीं चल्लीं युरोपाच्या गडी मुसोर आयलीं. आनी गडयेर आवयक फाटीं पळयत आसतना तांची आवय नातल्ली. उपरांत तांकां कळ्ळें उग्रगामिनी तांकां थंयसर वता आसतना त्या आवयक गुळो घाल्लो आनी त्या आवयन पळयल्लें. त्या देखून भुरग्यांक वाचोवच्या खातीर तिणें भुरग्यांक मुखार लोटलें. फाटीं पळय नाकात, धैर्यान मुखार वचूं म्हळें. पूण ती मेली. आज आमच्या कुटुंबांत आमच्या धर्मसभेंत आमकां असल्यो आवयतली मनशां जाय. भियेनासतना धैर्यान आमच्या भुरग्यांक फुडार दिवची, मुखार चलोवची. हें कुरपेवंत जिणी आनी भाग्यवंत जिणी म्हणून तीत आमकां सांगता. तिसरें, क्रिस्ता सारकें आमी जावचें कशें? आज स्नान जाता जुवांव जेजूक पवित्र स्नान दिता, उदकान पवित्र स्नान दिता. आनी हो पवित्र स्नान दिता आसतना पारव्या रुपार पवित्रात्मो देंवून आयलो आनी आकाशांत एक ताळो तांकां आयकूंक मेळ्ळो. आनी तो ताळो जावन आसा, तूं म्हज्या मोगाचो, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. तर म्हाका आनी तुका क्रिस्ता सारकें जावंक हेंच उतार पुरो. तूं म्हाका मोगाचो, तूं म्हाका मोगाचें, तूं म्हाका मानवालाय, तूं म्हाका मानवालाय. यू आर डियर टू मी. आनी इजाया प्रवादी 40:3 4 वळींत इंच उतरां परत्या सांगता, यू आर प्रेशियस टू मी अँड आय लव यू. तूं म्हाका अदीक मोगाचो आनी हांव तुजो मोग करता. तर मोगाच्या न्हू, जेजूक आनी जुदेवांक उदकान मात्र पवित्र स्नान लाभलो. पूण जाल्यारय तो कुरीस वोवंक आनी क्रिस्ती जिणी जियोंक सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांक वो बावतिज्म तांकां प्रेरण दिता आनी तांकां साथ जाता. पूण म्हाका आनी तुका आयच्या काळार उदकान, तेलांत आनी उज्यांत पवित्र स्नान लाभला. तर कितलें बळ आमकां लाभलां. आनी जेजूचें ल्हान फूल म्हणटा, आमकां क्रिस्तांवांक देवाक मानवची जिणी जियोंक तितली कश्टांची न्हय, सोलाबायाची. कित्याक म्हळ्यार आमकां जेजूचें बळ लाभता आनी देवाचो मोग मेळटा. पूण जेजूक थंयसर मस्त कश्ट आसले. पूण आमच्या बगलेक आमच्या फाटल्यान ती आवय रावल्ले बरी, आमकां मुखार लोटुल्ले बरी. आज जेजू सावळी जावन आमच्या फाटल्यान आसा आनी आमकां मुखार धाडटा आसतना आमकां ह्या पवित्र स्नानाचें बळ विशेश जावन मेळ्ळां. तर हांवें आनी तुवें क्रिस्ता सारकें कशें जावचें म्हणून जेजूचें ल्हान फुली आमकां शिकयता.
तिणें सांगलें एक उतार आसा, लिटल वे, ल्हान वाट, ल्हान व्हड कामां देवाच्या मोगान आमी करची म्हणून. धाकल्याक एका घराक भेट केल्ल्या वेळार त्या घरा प्रायवंत आवय कुडांत न्हिदून आसली. तांचें घर इल्लेशें घाण येतालें आनी त्या आवय भितर पुरपूर नासतना तिका थंयसर उपाद्र दिता, उडता, भायर येता म्हणून तांणी बेड्डाक बांदून घाल्लें, 2-3 कपडांनी बांदल्लें. आनी तो वळ हांवें भेट केलें तांकां सांगलें, आवयक इल्लेशें बरेंकर पळोवंक जायना गे तुमकां, आनी आमकां काम आसा, आमी दोगांय सकाळीं कामाक वता, आमकां पळोवंक जायना, सर्वंट सोडला आमी, कामाची मनशां आसात ती पळोवन दीत. अशें तांचे तावन आयिल्ली जावप म्हाका. हांवें कितें केलें, दुसरे फावटी वता आसतना कितेंच सांगलें ना. कोंकणी भाशेंत जेजूच्या ल्हान फुलाचो बूक तांकां हांवें वाचूंक दिल्लो. वो सदां इल्लोसो वाचा म्हळें. आनी एक फावटी तांच्या घरा वता आसतना म्हाका मस्त बदलावण पळोवंक मेळ्ळी. आनी ती बदलावण जेजूच्या ल्हान फुलान तांकां शिकयल्ली. कसली बदलावण गे म्हळ्यार तिच्या कॉन्वेंटांत ती एक प्रायवंत सिस्टर आसली. आनी ती सिस्टर इल्लीशें किरी पिरी पिरी करतली सिस्टर. सकडांक गाळी दितली, येडटली. कित्याक प्राय जाल्या उपरांत मनीस सैर भैर जाता, कितें उलयता, कितें सांगता, कितें करता तांकां कळीत ना. आनी अशें ती इल्लीशी दोशी दितली. उरली सिस्टरां तिचेशीन वचोंक भियेतली, कित्याक ती गाळी दिता, कितें म्हणटा म्हणून. अशें कोणी मनीस डिस्टर्ब केल्यार, तांकां उपाद्र जाल्यार लागीं वचनात. जेजूच्या ल्हान फुलाक तिची सेवा करचें भाग मेळ्ळें, तिका ड्युटी दिल्ली. आनी त्या वेळार जेजूच्या ल्हान फुलान तेंच एक मिसांव म्हणून घेतलें. आनी अशें तिका केदाळा सोलोवंक जाय, उठोवंक जाय, बसोवंक जाय. जेजूचें ल्हान फूल तिका वेळ दितली. दुसरें तिचे थंय सोंसणीकाय आसली. तिसरें तिच्या तोंडार आंबोर पिको आसो आसल्ल्यो. आनी चवथ्यान तें काम संतोशान ती करतली. आनी तवळ तीच प्रायवंत सिस्टर जेजूच्या ल्हान फुलाक म्हणटा, सकडां म्हाका दुरसातात, सकडां म्हाका कुमो करूंक फाटीमुखार नरगातात, पूण तूं कितेंच म्हणनासतना, बेजाराय करिनासतना, कितेंच नालिसाय चिंतिनासतना म्हाका कुमो करताय न्हय, कित्याक गे म्हणून. ताका जेजूचें ल्हान फूल, तुजे थंय हांव जेजूक पळयतां, तुजे थंय हांव जेजूक देवाक पळयतां म्हणून. ही पवित्र स्नानाची एक साक्ष जावन आसा. आनी अशें थोड्या दिसा उपरांत ती सिस्टर ही बदलाली, तिचें चिंतापी बदलालें. आनी ही सिस्टर म्हजे राग करिना, बेजाराय करिना, नालिसाय भोगना, म्हाका वायट चिंतिना. तर हांवें कित्याक आनी एकल्याक पिरी पिरी किरी किरी करी जाय, हांवें कितें आनी एकल्याक दुरसा जाय, हांवें कितें आनी एकल्याक बेजाराय दी जाय, ती आसूंक लागली. तिणें वेळ इल्लोसो जेजूचें ल्हान फूल केदाळ येता की राखून रावताली. मोगाक मोग पाटी मेळटाच, मोगाक मोग पाटी मेळटाच, हें आमकां जेजूचें ल्हान फूल शिकयता. आनी अशें ह्या घरांत तीच बदलावण जाल्ली. ओ घोव आनी बायल कामाक वयच्या पयलें त्या आवयचें डायपर चेंज करून वेताली, तिका पोटाक दिवन वेताली, तिचे कडेन इल्लेशें उलोवन वेताली. आनी दनपारां तांकां वेळ ना जाल्यार तो पूत इस्कलांतान फाटी येवन आवयक एक अर्दो घंटो मेळोवन उलोवन तिचे कडेन खुशालकाय उलोवन चलतलो. आनी सांजेर इतलें ट्युशन आसल्यार तो वेग्गी घरा येतलो. पूण सून 5 वरार घरा येवन रातीक 9-10 वरां म्हणसो तिच्या बगलेर रावन थंयच तेर्स म्हणसो मागणें म्हणजे तिका सांगा दितली. एका वर्सान मरची ती आवय तांचे सांगता 10 वर्सां उरली, वाचली. कित्याक भुरग्यांत तावण सुणें तावण तिका मोग मेळ्ळो. तर जेजूच्या ल्हान फुलान त्या बुका मारिफात कितलें शिकयलें. तुमी तो बूक वाचा, तुमच्या घराकी खंडी जावन असलें आमी कशें सोडदोड करचें, कशें पुरपूर नासतना आमचें काम आमी मोगान बेजाराय नासतना करचें, हें आमकां ती शिकयता. दुसरें ती कितें शिकयता की म्हळ्यार देवाक मानवंक व्हडली जिणी गरज ना, संपी जिणी पावता, संपी जिणी पावता. दाखल्याक आमी आसल्यांत तृप्ती भोगचें आनी 2 दिसांचो संवसार आसून काडी जाय म्हणून जाणारी म्हणटात. तातूंत आज आनी फाल्यां आमी सकडान वचा जाय. आसता म्हणसर 2 दीस कित्या झगडें, कित्या राग, कित्या बेजाराय आमी एकामेका सोडदोड करून सुदारचून जिवंक ती आमकां शिकयता. आनी तिसरें तिणें शिकोवचें कश्ट संतोशान सोंसूं जाय म्हणून.
12 म्हयने कश्ट आमकां आसात. कश्ट चुकले नात. घरांत भुरगीं आसात, प्रायवंत आसात, पिडेस्त आसात, आनीक मध्य सेवनची आसात. अशे जायतो लोक शेजारा दुसऱ्या धर्माचो लोकय आसा. आमी कोणाकी चिल्लूंक जायना. आमी कोणाकी वायट करूंक जायना. बदलाक आमचे परिस्थिती मनशां म्हणून आमी चिंतूंक आसा. तर संतोशान आमी आमच्या कुटुंबाची आनी हेरांची जाता जाल्यार बरी साखरी करया. आनी पाप साहेब फ्रांसीस आमकां म्हणटा वॉकिंग इन सायलेंस म्हळ्यार तुका जाता बरें तूं कर. तुका जायना बरें करूंक जायना करनाका पूण वायट करिनाका म्हणटा. बरें करूंक जायना करिनाका पूण वायट करिनाका. करूंक जाता बरें कर. नंतर मौनपणी तुजी जिणी क्रिस्ती जिणी सांबाळ म्हणून. तर वचसो संतोश आमी घेवया. आमच्या तोंडार आंबोर पिको आसो आसूं दीत. आमच्या तोंडार संतोश आसूं दीत. आमच्या काळजांत संतोश आनी उल्हास आसूं दी. अशें जेजू बळका सवय आमी समेस्त पवित्र स्नानाची परब संभ्रमून क्रिस्ता सारके जावंक प्रयत्न करया. आमेन. उबे रावया. आमचो बावडता आमी उसारया. एकाच देवाक सत म्हणटा. आनी एका सोम्या जेजू क्रिस्ता सत म्हणटा. देवाचो एकलो पुतो सरकाळा आदी पापातां चलमाला. देवातां देव उजवाडता उजवाड. खऱ्या देवातां उपसल्लो करो देव. सर्व वस्तू केल्या आम्हा मनशा पासून आनी आमच्या सोडोने पासून सरकार तो देवलो आनी तो मनीस जालो आनी आमच्या पासून पोंच पिला ताका कुसार मारलो. ताणें कश्ट मरण सुसले आनी ताका आनी खेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सरकार चडलो आनी बापाच्या उज्या बसला. जिव्यांचे आनी मेल्यांचे मुनसीब करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवडकेक शेवट आसना. आनी पवित्र आत्म्या सत म्हणटा ईश्वराने जीव दातारतो. बापा आनी पुता तो निप्स जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा पावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकाच पवित्र कातोलीक आनी धर्मतांसुरे स्थापल्ल्या पवित्र सभेक सत म्हणटा. पातकाच्या बक्षाण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हणून आनी मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सश्नाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. आमची सर मागणी देवा मुखार आमी समर्पण आमच्या गरजां खातीर आमी मागया. सर्गींच्या बापा तुज्या पुतान स्थापल्ले पवित्र सभेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमचो बापा सर्व धर्माध्यक्ष यांनी आजाक आपल्या परजेक बवरतान आनी मोगान चलोवन व्हरची आपली जबाबदारी पाळ. सर्व लोकांक बवरतान सांबाळूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर्व राजकीय आनी समाजीक मुखेल्यांक तुजे कृपेन सांबाळ. तांणी लोकांक करच्यो बसावण्यो तांकां विंचून काडिल्ल्या लोकांतय तांकां आसचे कायदे आनी जबाबदारी सुखान आसतना पाळूंक तांकां बरें मोन आनी उदारपण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे समाजेन दुबळीकाय बेकारपण आनी हेर वायट आनी कश्टांच्या लोकांक तूं पाव. आमची संपन्मुळां सर्वां संगी गरजे प्रमाणे वांटून घेवंक आमकां शिकय. कश्टांतल्या भावा भयणीक आदार दिवंक आमची काळजां उक्ती कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा तुवें तुज्या पुताक आमचो कोरो आनी श्रेश्ठ मेस्त्री जावन दिलाय. ताची देख घेवन दोतोन शिकयतल्या शिक्षका पासत आज प्रत्येक रितीन आमी मागता. ल्हान भुरग्यांक पवित्र पुस्तकाची जाणवाय पवित्र सभेचे शिकोवन आनी संत भक्ताचें जिणें प्रेरण दिवच्या तांच्या निस्वार्थ वावराचेर तुजे आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तुज्या पुताच्या मेजा बोवारी जमलेल्या आमी सर्व ताच्या उतरान आनी कुडी रक्तान पोशीत जावन आमच्या पवित्र स्नानाच्यो बसावण्यो पाळोवंक आनी वायट सांडून बरें विंचूंक तुजी सकत दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा
आमकां क्रिस्ता सारकें जावंक आशा आसा तर मोगाची बुजवण आमी दिवंक आमच्या कुटुंबाच्या भुरग्यांक लोकांक पिडेंत आसल्यांक कश्टांत दुखांत आसल्यांक बुजवण दिवंक मोग दिवंक कुमोग करूंक आमकां तूं शिकय आनी अशें मोगा खातीर ल्हान सॅक्रिफायस करूंक गळाय करनासतना पुरपुरी नासतना पाटी उलयनासतना मोवाळ उतार उलोवंक आनी मासूम संतोश आनी आसो दिवंक तूं आमकां शिकय मितीन आनी नितीन आनी भक्तीन जियोंक तूं आमकां शिकय अशें बगेवन जिणी आनी कृपेन जिणी जियोंक तुजो आदार तूं आमकां दी आनी माणे आमी अर्यकल्यांनी ल्हान व्हड कामां मोगान करच्याक आनी तशेंच तुका मानवची संपी जिणी जियोवच्याक आनीक आमच्या घरांत पिडेस्तांक आनी प्रायवंतांक आनी भुरग्यांक विशेश तरान आमच्या तरणाट्यांक मोगान तांची जतन करूंक तूं आमकां शिकय हे मागणी आमी करता क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. Munduku wansu waindaka pulasu Vulanca vurasu Vulanca vugasu Vupungi papa Mukarsasu Service puriva Srasti rasnara Bitri tautuka Munduku wansu Munsyaca wauran kelupi tukin gilo Etnik pusya zatulu Kepungi papa munduku wasu Waindaka fulasu Fulanca waurasu Fulanca bugasu Kepungi papa म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवपाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. सर्गींच्या कणवळ्या बापा तुज्या पुरब्याच्या पुता प्रगट केल्या त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता ती देणी तूं मानून घे मनसूची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडून ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार कुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानांत ती कुशी पाळली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटोवणी बदलून तासो कुर्साचो याज्ञ जावन दी आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचोवन दी आमच्या सडोंदरा जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जोर्दान नदींत विचित्र गुणांनी पोय स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें प्रगट केलें मनीस जालो तुजो शब्द आमचे मोदें कोरोस आसा म्हणून आमी सतमानूंक सर्गार ताचो ताळो आयकोंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुज्या सेवेक म्हणून ताणें दाखयलें आनी दुर्बळ्यांक सडोणची बरी कोबार दिवंक आनंदाच्या तेलान माकोवन ताणें अभिशेक केलो. देखून आतां सर्गींच्या देवदूतांचें गायन संतोशान आमी प्रितुमेर गाजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Puviter para susuri futu serta
तुमचा कोणला तुमचा वैतावा उसर्गी तुका जय जय सर्वेच पोराचे नावी येता ताका जय उसर्गी तुका जय जय उसर्गी तुका जय जय बापा खरोच तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झरे तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मोरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी सुमेस घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत सामारपोवची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचे रगत पातकांचे मोक्षाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशा बसोत ते वारवतेले हे म्हज्या उगडासा करात Bavartaso good purgatoria Jesu melo Jesu jiwan sala Jesu nobyan gitolo Jesu melo Jesu jiwan sala Jesu nobyan gitolo बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल सुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमी सुमेस्ता पवित्र आत्मेर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीचे एकाकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेलिल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजलीत मुखमळ पळोवंक फावो कर आम सुमेस्तांची दाय कर म्हण आमी मागता ओंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगेवन धर्मता आनी सौर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन जेजून आमकां शिकयलां तें मागणें सांगात आमी म्हणोवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बागे आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशे नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सरपतकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्नुता मळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय
पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेप्रमाण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येत आनी राजवड चलयताय सशनाच्या सशनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ओ जावन आसा जेजू क्रिस्त, देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती चर सुभागी. सुमयातून गुरुची म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांक म्हाका बळयकी मेळटली. दय करून बसा. हांगासरच्या धर्म भयणींनी दय करून हांगा मुखार अल्तरी लागीं येचें आनी कुमगार वंटोंक कुमक करीचे. सिस्टर्स प्लीज कम टू दी ऑल्टर. जे कोणी कुमगार घेतला तुमचे दोळे तुम्ही दांपा. जेजू आमच्या काळजान आयला आणि जेजू आमच्या हर एकल्याच्या काळजान येवंक काळजांत रावंक आशेता. कितले वर्ते भाग म्हज्या देवान म्हज्या सोम्यान म्हज्या रसनारान ताणेंच रसल्ल्या किरकोळ रसनेतय येवन रावचें. आमी ताचे तावन पयस पावल्ल्या ताका सांडून गेल्ल्या पूण तो आमची पाट धरनायलो. परत्यान परत्यान ह्या येवक्रिस्त मुखांतर आमकां तो भेटता, आमच्या काळजांत येता. पवित्र स्नानांत ताणें आमकां ताचींच केल्यांत. मात्र न्ही, हो म्हजो मोगाचो पूत, हे म्हजें मोगाचें दूं म्हूण ताणेंच आमकां सर्टिफिकेट दिल्या. ताणेंच आमकां ताचे मोगाचें केल्यान. केदें वर्तें भाग. आज तोच जेजू म्हज्या आनी तुज्या काळजांत आयला. ताच्या मोगाचें दूं तसो मोगाचो पूत जावन वाडच्याक आदार दिवंक, बेसांव दिवंक, कृपा दिवंक. हे आमचें व्हडपण,
हे आमचें बागीपण हे आमचें बेसांव वळखून घेवया. एक घडी मौन रावया, आमचे दोळे आमी धांपया, निट्ट बसया. तेणें पळोवचें नाका. काळजांत आयिल्ल्या जेजूक ताणें आमकां हळू ताळ्यान पुसपुसचें. तूं म्हजो मोगाचो पूत, तूं म्हजें मोगाचें तूं. हो ताळो आमी आयकुया. तूं म्हजो पूत, म्हज्या मोगाचो तूं म्हाका भोवमान वलाय. तूं म्हजी दूख म्हज्या मोगाची तूं म्हाका भोवमान वल्याय. तूं म्हजो पूत म्हज्या मोगाचो तूं म्हाका भोवमान वलाय. तूं म्हजी दूख म्हज्या मोगाची तूं म्हाका भोवमान वल्याय. तूं म्हजो म्हज्या मोगाचो तूं म्हाका भोवमान वलाय. तूं म्हजी दूख म्हज्या मोगाची तूं म्हाका भोवमान वल्याय. हांव तुजो पूत तुका मोगाचो हांवें तुका भोवमान वोंक जाय. हांव तुजी दूख तुका मोगाची हांवें तुका भोवमान वोंक जाय. हांव तुजो पूत तुका मोगाचो हांवें तुका भोवमान वोंक जाय. हांव तुजी दूख तुका मोगाची हांवें तुका भोवमान वोंक जाय. तूं म्हजो पूत म्हज्या मोगाचो तूं म्हाका भोवमान वलाय. तूं म्हजी दूख म्हज्या मोगाची तूं म्हाका भोवमान वल्याय. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यां सोबतात असलें आमचें जिवीत जावं दी. हें देणें आमकां फावो कर. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचें व्हड उपकार. दय करून बसा. गुड मॉर्निंग. भोवन आनी भयणीनो, बाळक्या जेजूच्या वार्षिक फेस्ताक तयारी जावन आज आमी 8वे दिसाचें नवें आदारती आसा. जावंक क्रिस्त सारकें दिलां आपोवणें आनी हो विशय नियाळटा आसतना आमी हांगासर दोतून शिकयतल्यांचो जिबलेव आचरण करते आसा.
तुमचे मदें जायतीं जाणां दोतून शिकयल्लीं आसूंक पुरो वा आतांय शिकोवची आसूंक पुरो दादले तशेंच स्त्रियो तशेंच हांगा जायतीं धर्म भयणी आसात आतां हांगासर कुमगार वांटूंक तांणी आमकां कुमोग केल्लो आसा आनी तांचोय दोतून शिकोवचें तें वर्तो पात्र आसा. भोवन न्ही भयणीनो, ह्या टिचरींक आमी घेतलें जाल्यार सडताव ती इस्कॉलान शिकोवची म्हणटना आयताराचें एक तांकां सुटयेचो दीस मेळचो आनी तो दिसी 2 परां म्हणसर इगर्जेच्या कंपाउंडान तीं करसितात. तांचो वेळ, तांचें सूख, तांचें मनोरंजन त्याग करून आमच्या भुरग्यांक क्रिस्ततय वाडोवच्याक आनी आयच्या विशया प्रमाणे क्रिस्ताचें सारकें तांकां करच्याक तीं जायतीं वावुरतात. न्ही मात्र तांकां पुस्तकां बदनेकाय दिवचें, बुकीश नॉलेज दिवची, बगार आपणाच्याच देखी मुखांतर आपणाच्याच जिविता मुखांतर तांकां तीं क्रिस्ततय ओडतात आनी प्रेरेपीत करतात. जायतीं असलीं शिक्षकाय देव पोवण्याक व्हड आदार जातात. हांव एक याजक जालां जाल्यार हाची क्रेडिटी म्हाका शिकयल्ल्या दोतोनेच्या टिचरींक वेता आनी असली वर्ती सेवा तुमी दोतोन शिकयतली मोगाळ भोवन आनी भयणीनो इगर्जेक दितात, आमच्या समुदायाक दितात आनी पवित्र सभेचो तुमकां असो हुस्को आनी मोग तुमी दाखयतात. ह्या तुमच्या वर्त्य सेवेक, त्यागाक, सॅक्रिफिसाक आमी तुमकां चेपे उखलता, देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची सेवा मानून घेता. सक्कड दोतोन शिकयतल्यांक ह्या जुबलेवाचे सुभाशय पाठोवन घट्ट 2 ताळयो दिवया आपल्याक. देव बरें करूं. आयच्या ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन आसात मानदीक बाब विल्फ्रेड फ्रँक, आमचेच कर्मेलिती याजक. आतां प्रस्तुत कुशालनगर आमच्या नवीशेट घरांत वस्ती करून थंय तांची सेवा दिते आसात. आतां मिसा उपरांत आराधन आसतलें आनी तें आराधनी ते चलोवन व्हरतले. तुमी सुमेस्तांनी ह्या आराधनांत भाग घेवचें. जर तुमकां वचूंक अर्जंट आसा जाल्यार तुमी थंयसर रांदिल्लें रुचीक जेवण जेवचें. तुमकां कांय हाडां साबोंक जायना जाल्यार वा तळ्याक शिरकता जाल्यार आज आमी हाडनातलें मास रांदलां, नुस्तें आसा. तुमी सकाळीं पोट्ट भरून जेवन वचोंक जाय जायत मू. आतां मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या बाब विल्फ्रेड फ्रँक अर्थ बरीत शर्मावन दिल्ल्या आनी आराधन चलोवन व्हरच्या तांकां तुमचे सुमेस्तांची नांवी घट्ट 2 ताळयो. आमचे संगी आसा आनी एक याजक बाब रुडॉल्फ डिसोजा, ताका आमी मोगान बाब रुडी म्हणचें. कालचेच दिसा ते कॅनडा जावन पावल्यात. आदल्या वर्सा बाळका जेजूचें वार्षिक फेस्त आचरण करतना नोवेना तावन धਰਨ फेस्तां म्हणसर ते आसले आनी तांची कूड थंय आसली जाल्यार मोत हांगा आसली. त्या देखून ते म्हणाले ह्या पोटी म्हाका फेस्ताक येवंकूच जाय म्हूण आनी आज कालच्या दिसा ते हांगासर पावल्यात. बाब रुडी एक कितें सांगचें, ताचें तें इतली उर्बा आनी थांक आनी सकत आसा की तें ताका भायर घालूंकूच जाय. आनी तो कितें करता की म्हळ्यार तो बूक बरयता, आत्मीक जिविताक लागपी बूक बरयता. मात्र न्ही आतां कार्मेल रेडियन्स म्हणलें एक यूट्यूब चॅनल करून तातूंत आयताराचे वाचपाचेर नियाळ, मात्र न्ही सांत तेरेजाची शिकवण आनी कार्मेलीत आध्यात्मीकपण लोकांक वांटचें तें बारीच मिनेत घेता. आनी तुमकां कळीत आसा बाप ताचें बाब रुडीचें काळीज केदाळय उदार. आनी ह्या पुणशेताक आमी घेतलें जाल्यार खंयचें एक आदार, खंयचें एक प्रोजेक्ट आसा जाल्यार तांचे लागीं तांच्या कानांत लो पुसपुसल्यार पुरो, घट्ट सांगचें म्हणना, पुसू केल्यार पुरो आनी तें ताका आयकता आनी तो दिता. आनी हांगासर तुमी भायर वेताना पळयतात थंय व्हडलें सयत एक LED स्क्रीन आमी घाला. ताचें फिक्सिंग जातें आसा, फाल्यांच्या दिसा तें उक्तावण आसतलें आनी तें थंयसर आमकां सगळ्यांक आमच्या उपयोगाक फावो जालें जाल्यार बाब रुडीच्या उदार मना वरवीं. त्या देखून बाब रुडीक ह्या पुणशेतांत थंय दाखोवच्या उदार मनाक घट्ट 2 ताळयो. तशेंच आमचे संगी आसा दियोकोनू, ताची वोर्द ह्याच मेयांत आसतली. ताकाय तशेंच हांगासर कॉयरांत आमकां ताळो मेळिल्ल्या कॉयरिस्तांचो वाचपा वाचल्ल्यांचो आनी आज इतल्या व्हड संख्यान तुमी भायर भितर म्हणून फुल्ल आसात, श्रायन फुल्ल जाल्यांत
तुमकांय ह्या मिसान भाग घेतलेल्याक आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. बाळका जेजूची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. आमकांच 2 घट्ट ताळयो आमी दिवचे. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां कुमसराचो सक्रामेंत जोडूंक आमचे याजक आल्तारीच्या फाटल्यान म्हणजे ते स्टेजीच्या फाटल्यान कोवेंताच्या चापलांत तयार आसात. उडास दवरा, फेस्ताच्या दिसांनी हांगासर कुमसर आसची नात. आज फाल्यां मात्र फेस्त जाल्ले उपरांत आमी केदाळे हांगा कुमसराक आसा, पूण फेस्ताच्या दिसा चड गर्दी आसा आनी दुसरी वेवस्था करूंक आसा देखून कुमसार त्या दिसांनी आसचे ना. जर तुमी स्त्रियो हांगासर भुरग्यांक घेवन आयल्यात जाल्यार भुरग्यांच्यो गरजो तिरसुंच्याक हांगासर स्टॉलाच्या फाटल्यान थंयसर एक फिडींग रूम आसा केला, तुमी थंयसर वच येता. जायतीं जाणां तुमी थोडीं नवीं आयिल्लीं आसात. सदां येवच्याक जे कितें हांव आतां सांगता इल्लें बोर जाता जावंक पुरो, पूण जे कोण नवीं आयल्यांत तुमच्या गमनाक मोठव्यान थोड्यो संगती हांव सांगूंक आशेतां. ह्या वर्साक आमी बायबल डायरी कोंकणी, कन्नड आनी इंग्लीश भाशेंत छापल्या. हर एका दिसाची वाचपां, वाचपाचो नियाळ, सांताची जिणी, सर्व रितीची मागणी तातूंत आसा. तुमी घरांत मागणी करतना तुमच्या वैयक्तीक वाचपाक मात्र न्हय, मिसाक भाग घेवच्याक आदार जावन तुमी घराच तयारी करच्याक ह्यो बायबल डायरी बारीच उपकारतात. आमी छापुल्ल्यो कॉपीज पुरा मुग्दोन परत्यान रिप्रिंट केल्यो आसात कोंकणी आनी इंग्लिशाच्यो. आतां त्यो थंयसर स्टॉलान मेळटात. येदोळ तुमी घेवंक ना जाल्यार तुमी त्यो घेवच्यो. सांगतच ह्या मिसांत जायतीं जाणां आमची भाव आनी भयणी परगांवान वावर करची. ऑनलायनीर हे 9 दिसाचे नवेन दर फेस्तान भाग घेते आसात. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर, तांच्या वावराचेर आमी देवाचे आशिर्वादां मागता. ह्या वर्साच्या जुबलेवाच्या वर्साक आमी थंयसर एक भायर घोरट्या लागीं एक बोटीची सेल्फी केल्या. बोट म्हळ्यार 2, त्या 2 भितर रिगा आनी थंयसर ताचे भितर एक फोटो काडा. जुबलेवाच्या वर्साक 2 जावन आसा आमची जिणी आनी ताच्या पोंदाक पळयता तुमी लारां आमच्या जिविताक मारची. तेंतेसवां पंतफना कस्ट नस्ट आनी ह्या वेळार त्या बोटीर असो कुरीस म्हणजे जेजू क्रिस्त आमकां घट्ट धरता. ह्या एका उडासान ती बोट थंयसर तयार केल्या. उपरांत थंयसर जुबलेवाच्या वर्साक तशेंच सांत तेरेजाच्या मानाक एका पुरबायेचें एक्झिबिशन आसा केलां. थंयसरय भितर वचून एक झडक तुमी घेवची. बाब जॉनान बरयलेले 2 बूक ह्या दिसांनी मोकळीक जाल्ले. ताच्या मोगाळ वेंगेंत आनी इन हीज एबायडींग लव, तशेंच बाब रुडीन बरयले आत्मीक निर्देशनाचे बूक थंयसर स्टॉलान मेळटात, तुमी ते घेवचे. भोवन आनी भयणीनो, आमी ह्या वर्सा तुमकां कळीत आसचे प्रमाणे 2 प्रोजेक्टां जाहीर केल्लीं. एक दुबळ्या कुटुंबांक घर बांदून दिवचें आनी 100 भुरग्यांक स्कॉलरशीप दिवचें प्रोग्राम. आनी हांवें म्हणलें जर आमी सगळ्यां हाताक हात मेळयता, फूल वा फुलाची पाकळी दिता, हें फेस्त मुग्दोवच्या पयलें जें कितें आमी तुमच्या नांवार ह्या पुनशेताच्या नांवार आसा केल्ली योजना पोंताक पावोवंक सुलाभ जातलें म्हूण. आनी एक संतोशाची गजाल, सुमार आमकां आज नोवेनाचो 8वो दीस आनी 82 स्कॉलरशिपाक जाय पडटे पयशे आयल्यात. आनी कोणा तावन साध्य जालां? तुमच्या तावन. घट्ट 2 ताळयो तुमकां. पूण कशें आमकां 82 जाणां आदार दिवंक मुखार आयलीं गे, तितल्याच मापान गरज विसारणी आयल्यान. म्हळ्यार मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमच्या भोंवतणी, आमच्या शेजारा, आमच्या समाजेंत जायतीं कश्टांची कुटुंबां आसात. जावं पुरो पिडेक लागून, कॅन्सराक लागून आनी डायलिसिसाक लागून, आनी थोडीं सिंगल पेरंट्स, बापूय ना, थोडे फावटी आवय ना, आनी अशें जायते कश्टांची कुटुंबां आसात. तीं बऱ्यान नेसतात जावंक पुरो. पयल्यान भायल्यान पळयतना तीं बरीं दिसतात जावंक पुरो, पूण तांकां सकडा मुखार तांचे कश्ट सांगूंक जायना. त्या देखून हांगा ते धांवून येतात, फादर अशें अशें कश्ट आसा, कुमक करयत गे म्हूण. थोडे फावटी तांची काणी आयकतना आमकां रडोंक येता. तितली बेजारायेची काणी आसा. जाल्यारय थोडे फावटी मस्त कश्ट काडून, सूख संतोश त्याग करून आपणाच्या भुरग्यांक वाडोवच्याक आदार दितात. आनी आमी हांगासर आसची जायतीं जाणां जेजू तावन बेसांवां जोडलेलीं. जर आमचीं बेसांवां ह्या गरजेवंतांतय, पोरक्यातय न्हय, आमच्याच भाव भयणींतय, आमच्याच कातोलिकांतय, क्रिस्तांवांतय जर आमी वांटून घेतलें, आमची समाज कितली बरी जायत न्ही गे. त्या भुरग्यांक एक बरो फुडार मेळटलो आनी आमची क्रिस्ती समाज वाडटली. ह्या दिशेन मुखार भोवन आनी भयणीनो, तुमी उदार म्हूण दाखोवचें. एका भुरग्या फाटल्यान आमी 10,000 स्कॉलरशीप ओट्टू करता. जर तुमकां 10,000 दिवंक जायना, तुमकां कितले जाता तितले तुमी दिवयेत. जर 100च्या की चड स्पॉन्सर्स आमकां मेळ्ळे,
खंडी जावन ते पयशे आमी ह्याच एका स्कॉलरशीप दिवच्या योजनाकच वापरतले त्या देखून तुमी तुमचें उदार मोन दाखोवंक आमकां तुमी भेटचें थंयसर भायर स्टॉलाक वेतना आमचे पाद्रप थंयसर आसात तुमी तुमच्या पयशांक रिसिप्ट मेळटली आनी तुमचें नांव आमी दाखल करून दवरतले आनी ह्याच दिशेन आमी ह्या पुणशेताचें कॅलेंडर प्रिंट केल्लें आसा 12 पानांचें कॅलेंडर तुमी येदोळसो थोड्यांनी व्हेलां जर व्हरूंक ना तुमकां हजारांनी पयशे दिवंक जायना जाल्यार 100 असो एक नोट दिया त्या कॅलेंडराक 100 रुपया आमी मोल दवरलां आनी हांवें तुमकां सांगलां आमी 5000 कॅलेंडरां प्रिंट केल्यात आनी जर ही 5000 कॅलेंडरां तुमी मोलाक घेतलीं जाल्यार 5 लाख रुपया मेळटात पळया आमकां हजारांनी दिवंक जायनासतलें पूण 100 असो एक नोट दिलो जाल्यार एका कुटुंबाक वा एका भुरग्याक आमी तांच्या जिवितांत उजवाड शिकपाचो उजवाड पेटयलेले बरी जाता कडी जावन तुमी आमकां आदार दितल्यात म्हूण हांव बरो वसतां पळोवन न्ही बिडीनो तुमकां कळीत आसा इतलो लोक आसतना हांगा जायती मांडावळ आमकां घालूंक आसा आनी तुमकां कळीत आसा थंयसर माटोव घाल्लो आसा माटवाचे खांबे आसात चेरां घाल्लीं आसात आनी आमकां पार्किंगाक निजाकी कश्ट जाता पूण आमी इतली एरेंजमेंट केल्या की तुमकां मॅक्झिमम सवलताय हांगा दिवचे बरी आमी पळयता पूण थोडे फावटी कितें जाता आमी इल्ली सोंसणीकाय सांबाळीचें पडटा आनी आमच्या वॉलेंटियर्सांनी जें कितें सांगतात तें आमी पाळीचें पडटा कित्याक म्हळ्यार तांकां आमी सांगलेलें आसा तुमी अशें करीचें म्हूण आनी आमी सांगलेलें बरीच ते करतात जर तुमी तें पाळिनात जाल्यार मागीर कांय जाता सगळी वेवस्था अव्यवस्था जाता अशें करूंक तुमी अवकाश दिनाय आनी हांगासर अशी स्वयंसेवका मुखार भोंवन न्ही बिडीनो आमी सांबाळाक दवरलेली न्ही हांवें तुमकां हाच्या पयलीं सांगलां 12-13 दीस रजा घालून हांगासर ते वावुरतात सकाळींच्या 4 वरार ते आयिल्ले सांजेर 9-10 वरार फाटीं वेतात त्या देखून आमी उडास दवरया आमी उलयता आसतना आमी तांकां पळयत आसतना तसल्या मनान गौरवान पळोवया आनी तांचें उतर आयकुया जर आमी सकाळचें उतर आयकता तेन्ना सकट बऱ्या रितीन चलता कोणाकच आमी स्पेशल प्रिफरन्स दिवंक जायना तुमी येवचें एक मीस आनी एक नोवेन त्या देखून तुमकां इगर्जेच्या बागलारच वेहिकल रावयचें म्हूण मोन आसा तें आमकां सामान्य आसचें पूण मुखार भोंवन न्ही बिडीनो आमकां आनी हांगासर आसच्या स्वयंसेवकांक एकलो भक्तीक न्ही हर एकलो भक्तीक समान जावन आसा आनी हर एकल्याक आमी त्या रितीन पळोवंक आसा कडी जावन तुमी हे मोतीन धरतल्यात आनी मुखल्या दिसांनी तुमी तुमचो आदार आमकां दितल्यात म्हूण आमी पातयेता आतां मीस जाल्ले उपरांत आराधन आसा जे कोणाक अर्जंट करा वचूंक जाय तुमी वशी येता नंतर आराधनांत भाग घेया आनी कोण मीस जावन फाटीं वेतात तुमी जेवले उपरांत आमकां वाहनां काडून थंयसर चेर मांडूंक तुमी आदार दिवचे आराधन जावन कोण उपरांत जेवतात तुमी आमकां इल्लीं चेरां मांडूंक आदार दिवचे एकल्यान 4 चेरां उखल्ल्यार पुरो चड चेर नाका 4 चेरां उखलीं जाल्यार घडयेन आमचें काम मुक्त जाता तुमी ह्या दिशेन आमकां आदार दिवचो भोंवन न्ही बिडीनो येदे व्हड संख्यान तुमी आसात तुमकां परत्यान हांव फेस्ताक आपोवणें दिता जानेवारीच्या 14 आनी 15 तारखेर सकाळीं पयले मीस बಳ್ಳारी दिएसीसचे गवळी बाप अदीक मन अदीक दोतोर हेनरी डिसोजा मिसाचें बलिदान भेटयतले 10:30 वरार भुरग्यांचें मीस भुरग्यांचें फेस्त आनी आमचे दिएसीसचे निवृत्त गवळी बाप अदीक मन अदीक एलोशियस डिसोजा मिसाचें बलिदान भेटयतले आनी सांजेचें 6 वरांचें मीस अदीक मन अदीक दोतोर विल्फ्रेड ग्रेगरी मॉरस जानसी दिएसीसचे गवळी बाप ते मिसाचें बलिदान भेटयले उडास दवरा 14 तारीख गव्हर्मेंट रजा त्या दीस तुमकां सकडांक फेस्ताक येवंक अवकाश आसा 15 तारखेर आमी फेस्त आचरण करता त्या दीस 10:30 वरांचें मीस एलायस फ्रँक आसनसोल दिएसीसचे गवळी बाप मिसाचें बलिदान भेटयतले सांजेचें 6 वरांचें मीस मनदीक बाप रुडॉल्फ डिसोजा हे मिसाचें बलिदान भेटयतले आनी त्या उपरांत अपुरबायेचो भक्तीन आमी येवकरिस्तीक पुरशांव काडटल्या बावटो देवयतल्या आनी ह्या फेस्ताक आमी फेस्ता मुखांतर देवान वतलेल्या सर आशिर्वादा खातीर अर्गां दितल्या तुमकां सुमेस्तांक ह्या 2 दिसाच्या फेस्ताक मोगाचें आपोवणें आतां दनपारा उपरांत हरशींचे बरीच कोंकणी मलयाळम इंग्लीश आनी कन्नडा भाशेंत मिसां आसतलीं देव बरें करूं आतां नव्याना खातीर दिमी मोडया मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावूंचो म्हजो संतोश म्हणटा सोमे जितू मनशाचो इश्ट जावन जेलो
सर्तनाच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गुण करून दैवीक वयज म्हणून नांव ताका पावस जालें. नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत जावन मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागोचो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आतां आमी सर आमच्या त्या सवां खातीर मागया. उगडास काडया. दोतोर शिकोवच्या सर्व शिक्षक शिक्षांकी तांचे खातीर आमी आतां मागया. जे कोणें आमचे लागीं मागूंक विनंती केल्या तशेंच कोणा खातीर मागता म्हणून आमी बसयला तांचो उगडास आमी काडया. तांचे खातीर आमी मागया. आमच्या भोंवतणी आमच्या घरांनी साबार जाणां कश्ट नासात तांचो उगडास आमी काडया. तांचे खातीर आमी मागया. आमचे कश्ट, आमचे दूख, आमची बेजाराय, आमची पिडा सर्व बळका जेजू थंय आमी समर्पण दिवया. भावार्थान जेजू बाळूक आमकां गूण करता, गरजेचे दिता म्हणून आमी मागया. संवसारांत मरणांतलो संतोश, समाधान, शांती जेजू बाळूक दिवंक शकता. बरोवशान आमी आतां मौनपणी मागया. सर आमची ते सावां बळका जेजू थंय उबारन सांगाता म्हणया. ए भगेवन जेजू बाळका, तुजी सर पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखल्लोलो आसता. तुका पातयेन उलो मारताल्यांक सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. तशेंच आमची बदकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिनाका पूण वाटांतले आमकां आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जे कशीचे जेजू. देवाचो पूत मनीसलो मिस्तेर नियाळ कर्ण सांगाता म्हणया. देवाचो पूत मनीसलो, देवाचो पूत मनीसलो, देवाचो पूत मनीसलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. बाळूक जेजू लागीं मागणे. ए आजापांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजाचेर एका कोलतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. तुजे तितले बिरमोतेन भरलेले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवन दी. काड आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बाबा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्यांक सदांच सर्वदा. आमेन. थोडो वेळ मौन रावून बळका जेजून आमच्या जिवितांत धाड दिल्ल्या सर उपकारा खातीर आमी ताका अर्गां दिवया. साबार संगती खातीर आमी बळका जेजू लागीं मागलां तरी गरजेचे बळका जेजून आमकां फावो केल्यात ताका आमी अर्गां दिवया. कश्ट दूख आसल्यार बळका जेजून आमचो हात सांडूना आमकां सोडून घालूना. त्या स्वभावार्थान ताका आमी अर्गां दिवन सांगया. एबो उद्धार बाळूक जेजू तुज्या मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां आदाय केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमचे अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्या काकुळती आमी वर्णी थेल्या. तूं जावन सय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजापांचे इमाजी मरिफत तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. तर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कलनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. स्तुती आनी महिमा जावं तुका बळका जेजू. आमेन. नवेनाचे विशेष मागणे. बळका जेजू पोय स्नाना मुखांत्र बापांची भुरगीं जावंक तुवें आमकां फावो केलय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्गां दिता.
हे देणे आमचे थंय आसा म्हणलें वळखून घेवंक आनी तुजे सारके आमच्या काळजांनी कोणसांचो वावर केल्ल्या कर्ण आसच्या आनी मुखार करतेल्या सर्व दोतोन शिकयतल्या शिक्षकांका पासून आमी मागता तांच्या वावराक मजुरी आनी प्रशंसा मेळनातल्यारी तांकां दिल्ली देणी फुडल्या पिळगेच्या आत्मीक उदरगते पासून गळसूंच्या तांकां तुंस 100 वांट्यांनी फाटी दी आमेन. आशिर्वादा खातीर तकली बागोवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय राव आनी तुमचें संरक्षण करूं, तुमच्या भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं, तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. बाळक जेजूच्या भक्तिकानो तुमकां नमस्कार. जुबलेवाच्या ह्या वर्सा बाळक जेजूचें वार्षिक फेस्त आचरण करचे संदर्भी आमी एक महत्वाकांक्षी अपूर्वतेचें योजन मांडून हाडलां. तें जावन आसा तुमकां हांगासर दिसचे प्रमाणे जुबलेवाच्या वर्सा दुबळ्या कुटुंबाक गरबांचें योजन आनी ह्या योजना मुखांतर सुमार 10 ते 12 लाख खर्चार एका दुबळ्या कुटुंबाक सगळें घर बांदून दिवचें योजन आमी आसा केलां. हें योजन बाळक जेजूच्या पुणशेताचें म्हणटना बाळक जेजूच्या भक्तिकाचें तशेंच जेजूचें ल्हानफल सांत तेरेज हिका सांतीण म्हणपा सारन 100 वर्सां समचे संदर्भी 100 दुबळ्या भुरग्यांक स्कॉलरशीप दिवचें प्रोग्राम आसा केला. एका भुरग्याक 10,000 लेखान सुमार 10 लाख रुपये खर्च लागतात. हें बाळका जेजूच्या भक्तिकाचें एक योजन आसता. तुमी जर मोठो आदार दिलो खंडी जावन ही दोनी योजना आमकां ह्या वर्साक जारी हाडूंक साध्य जाता. एकल्यान एका भुरग्याक स्कॉलरशीप दिवं येता, दोगांक तेगांक चौगांक अशें आमी सांगाता हात मेळयलो जाल्यार हें योजन जारयेक हाडूंक साध्य आसा. तशेंच गरबांच्या ह्या योजनाक जर एकलो आपूण वण्टीक स्पॉन्सर रावता, टॅरेसाक स्पॉन्सर रावता, जनेलांक स्पॉन्सर रावता म्हणून मुखार आयले जाल्यार हें एक योजन अपूर्बायेचें जुबलेवाच्या वर्साक एका दुबळ्या कुटुंबाक आसरो दिवचें. तर तुमी गळाई करतात कित्याक खंडी जावन तुमचें तें उदार मन आसतलें आनी हें उदार मन दाखोवंक हो एक अवकाश बाळक जेजूचें पुणशेत कर्णदिते आसा. तर हांगासर सकयल दिल्ल्या नंबराक तुमी कॉन्टॅक्ट करा आनी तुमकां सकट विवर आमी फुडें दितले. हांव देव बरें करूं.